बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. शुभ वेलाची खबर करता. शुभ वेलाची खबर करता. शुभ वेल म्हणल्यार कोस्टां दुकानी अडचण्यांक दुकानी अडचण्यांक तशेंच हाल उपर्द्यांनी सांपडलोलीं आसतना आमी जेजूच्या पांयां सरशीं आयल्या. जेजू आमकां वायटांतली बरी करूंक आनीक ताचें दर्शन घेवंक तुमकां सगल्यांक ह्या मागण्याक येवकार दिता. विशय: तुजे कडेन मागीत ताका दी. तुजे कडेन मागीत ताका दी. ह्या आधुनीक काळांत मनशाचें मन वाडत आसा. ह्या कारणाक मनीस देवाक वेळ दिवंक विसरता. आपल्यो गरजो आपल्याच्याच बळान आपणावंक सोदता आनी आपल्या लागीं घडना तेन्ना निराशी जाता. If God answer your prayer, He is increasing your faith. If He delay, He is increasing your patience. If He doesn't answer, He know you can handle it. Just trust Him. भावार्थान मागलोलें देव आमकां सदांच दिता. आमी मागता ताचे वोन सुबेज दिता. आमी फक्त भावार्थान ताच्या पांयां सरशीं वचूंक गरज. तर आतां हो थोडो वेळ जेजूच्या पांयां सरशीं साडुया आनी भावार्थान ताचे कडेन उलोवया. जेजू म्हज्या घोवल्या, हांव तुज्या पांयां पडटां. जेजू म्हज्या सोरवंडारा, हांव तुका नमस्कार करतां. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आनी तुज्या उतरांनी जेजूक नमस्कार कर. गीत गावया. R30 प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. तुका महिमा तुका वंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकारातून करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू.
आमच्या प्रभू जेजू बोडव्या सोहोर तुका भुजून करता आगे पृथ्वे तुझी सिद्धी गाजता सगली रचना तुझी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या चंद्रीम आनी तारा समोर उजवाड फाकोन पोरगोण करता असो तुझमा सूर्या आमी पोरजोड तुझो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू जेजू आमचे सवें कितें घडटा आनी आमकां कितें जाय तें तूं जाणो कितलीच पावटी आमी मागिनासतना लेगीत तुवें आमकां फावो केला आनी ह्या वरवीं तुजेर आमचो भावार्थ वाडला तूंच आमचो आदार आनी बोरवोसो जाला सौम्या तुजे वरवीं हांव दुसऱ्यांक आदाराचो जाला जायते बरेपणां तुवें आमच्या जिवितांत फावो केल्या देखून आमी तुका आर्कां दिता आनी दिनवासता गीत गावया E3 सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता मळबा वेल्या सोण्या पासत दर्या तुले मासले खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता सूर्या चंद्र तारा पासत वाऱ्या पावसा विजा खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापा
तुका अर्घ दिता तुझ्या मोगाक गायन करता दोनी नदी दर्या पासून फातरां खोडपा दोंगरा खातीर बापा तुका अर्घ दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बापा तुका अर्घ दिता तुझ्या मोगाक गायन करता. देवाचें उतर आयकूंक आमी सगळीं उबीं रावया. मातेव्याचे शिव वर्तमानांतलें वाचप आवेसवर 5 वळी 38 ते 42. दोळ्याक दोळो दांताक दांत अशें म्हणलोलें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगतां, वायट मनशाक तूं आडायनाका. कोण तुज्या उजव्यार पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुजें आंगावलें व्हरूंक नैर सोबेन विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय व्हरून दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चलूंक बोळ करीत जाल्यार 2 कोस ताच्या सांगाताक चल. तुजे कडेन मागीत ताका दी, आनी तुजे लागीं उसणें मागून घेवंक सोदता ताका फाट वळूंक नाका. देवाचें उतरें. एक म्हणणी आसा, जें तूं तुज्या पासत करताय तें तुज्या मोरणांत सोंपून वेता. पूण जें बरें तूं दुसऱ्या खातीर करताय तें सदांच अमोर उरता. आमी ल्हान भुरगीं आसले तेन्ना आमकां दोतोनीच्या क्लासीन असो एक प्रश्न आसलो आनी आसा. देवान तुका कित्याक रोचलां? आनी आमचो जबाब असो जावन आसा, ताचो मोग करच्याक आनी मेल्या उपरांत सासणाक ताच्या सांगाताक सर्गेचें सूख भोगच्याक. आमी सगळीं पोरकीं. आयज आसलेलो मनीस फाल्यां ना. आयज आमकां जेजू म्हणटा, तुजे लागीं जर कोणूय कितें मागीत जाल्यार ताका दियात. जेन्ना आमी आमच्याच भावा भयणीच्या आदाराक पावता तेन्ना आमकां आमच्या भितर एक वेगळीच खुशालकाय भोगता. आनी अशें आमी आमच्या पेल्याक करता तें आमी देवाक करता म्हूण
कधीच विसरूंक फावना. आयज आमचीं कितलींच भावां भयणां गरजेक सांपडलोलीं आसात. तें आमकां दिसून येता. थोडीं मोग सोदतात जाल्यार थोडीं जेवणाक पातीचेर जातात. कांय जाणां हातांक फावो तितलो दुडू ना जावन आपले पिडेची इलाज करूंक पावनात. जर आमी एकल्यान असल्या आमच्या गरजेक सांपडलोल्यांक आदार दीत जाल्यार ह्या संवसारांत जायतें बरेंपण भितर सरतलें. तर जें आमकां देवान दिलां तें आमी गरजेवंतांक वांटूंक कधीच विसरचें न्हय. आदल्या कोरांतली शिकवण दोळ्यांक दोळो आनी दांतांक दांत हें आमकां अदीक बरें आनी पाळपा सारकें दिसता. पूण जेजूची शिकवण आमकां बरी लागता तशी तो दिना. तो आमची खुशी करूंक न्हय म्हूण आपली खुशी करूंक येवंक ना. तो बापाची खुशी करूंक आयला. बापाचें चिंतप आनी वागप वेगळेंच. म्हजो सर्गीचो बाप सोपून तशींच तुमी सोपून जायात. साबाब दिवंक गीत गावया B7. तुझे नाव सर्वेश्वरा सदाकाळ वयर काटल्या. तुझे नाव सर्वेश्वरा सदाकाळ वयर काटल्या. दिसपोटी सासनांगी पडटल्या. सदांच तुझे नाव वयर काटल्या. सर्वेस्पराक मान फावो आमचो ताचो ताव आमच्यान घेवन वचो. तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाळ वयर काटल्या.
परगोटेल्या तुज्यो कोरण्यो दाखोर कोतेल्या तुझी मोहिमा फाकयल्या तुझी ओचोर्या गाजयतेल्या तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाल वयर काटेल्या तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाल वयर काटेल्या आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. मागण्याचो जबाब जेजू आमचो भावाट गोट खोर. आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजू भाशेन दुखेस्तांक आनी एकसुऱ्या सवें काकलूट दाखोवंक तांकां गोटाय दी म्हूण जेजू लागीं मागुया. जबाब जेजू आमचो भावाट गोट कोर. आमच्या सरकारी वडिलांनी एकसुऱ्यांक आनी खऱ्या गोरचेक तांकां दुडवाचो आनी हेर सवलत्यो फावो करूंक जेजू लागीं मागुया. जबाब जेजू आमचो भावाट गोट कोर. गोरजिवंतांक आदार दिवंक आमच्या जिवितान बारीन वावरूंक आमकां कुरपा दी म्हूण जेजू लागीं मागुया. जबाब जेजू आमचो भावाट गोट कोर. आमच्या वाड्यान समुदायान गांवांत व शारांत एकसुरपणान आनी दूख भोगतात तांकां आमी गोटाय दिवंक जेजू लागीं मागुया. जबाब जेजू आमचो भावाट गोट कोर. इल्लोसो ओगी रावन तुमची खासगी मागणी जेजू मुखार दवरात. सोमिया जेजू तुजी बरेपणाची झर आमच्या जिवितान वावशी कोर. आमकां तुजे कुरपेन भर. दर दिसा तुज्या सांगाताक मागण्यांत वेळ सारूंक आमचें काळीज आयतें कर.
आमी भावार्थान बोरवोशान आनी मोगान आमचें पावल फुडें मारूंक तूं आमकां तुजो आदार दी. आनीक आमच्या जिवितांत आसलोलें बरेपणां दुसऱ्यांक शिपडावंक तूं आमकां तुजें बोड फावो कर. हे वेळार दिंडी घालुया आनी सगल्यो तुज्यो गरजो जेजूक सांग. जेजून शिकयलोले मागणें करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. So